गोंयांत नुस्तेमारी करप हो एकूच वेवसाय उरला आनी तो गोंयच्या नुस्तेकारांनी सांबाळचो पडटलो अशें बाणावेचो आमदार वेन्झी वेगसान सांगलें. बिरेस्ताराक कांय रापोणकार पंगडांनी एकवटान येवन आमदार वेन्झीची भेट घेतली. 14 ऑक्टोबराक सगळे गोंयचे नुस्तेकार पंगड वांगडा येवन बसका घेतले. गोंयच्या नुस्तेकारांचे फेडरेशन ह्या नांवा खाला मंडळ तयार करतले आनी गोंयच्या सरकारा कडेन कांय सुविधा आनी येवजण्यो खातीर मागण्यो करतले अशें गोंयच्या नुस्तेकारांनी सांगलें. सो आज हे गोंयचे नुस्तेकारांचे फेडरेशन जे नांव लॉन्च केलां ते 14 ऑफ ऑक्टोबर 4 वरांचेर हेच ऑफिसान कन्फर्म जातलें, सगल्यांगेले से घेवन, कन्सेन्सीस घेवन. आखे ऑल ओवर गोवा जितलीं एसोसिएशन आहाय तांकां उलो मारले ते भाशेन मेंबरांनी येवचे. आतां गोंयचे तुमी चोयलें जाल्यार this is something that is going to happen for the first time in Goa. आनी हें जालें म्हणटरीच ऑल गोवा जी प्रॉब्लम आहे, मेन मेन म्हणटा ती रेफ्रिजरेशन एट एवरी पॉयंट. जे जे जाग्यार पात जाताय, जे जे जाग्यार एक एक विलेजी नुस्त्याचे जे एळेर जो धंदो चलता नुस्त्याचो, थिंगा रेफ्रिजरेशन आसपा जाय. हो फेसिलिटी करपा जाय, आयसा फेसिलिटी दिवपा जाय, हायजीन आसपा जाय. जितली मार्केट आहे एसजीपीडीएची जावं हुचे बाजारांनी हायजीन आसपा जाय. थर्ड is schemes. ह्यो ज्यो आयज स्किम्स आहाय, आमी एसेंब्लीनूय सांगलो, स्किम्स कोणा पोटा पडपा खबर न्हू. पयस झुक झुक करून मेळनाय, instant within 24 hours, 48 hours स्किम्साचे पयस पावपाचे स्किम्स काडपाची गरज आहा आनी स्किम्स इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा. फिश ड्रायिंग प्लॅटफॉर्म जाय, गोंयभर फिश ड्रायिंग प्लॅटफॉर्म जाय आनी प्लॅटफॉर्म्स करपाक जाय. हे पासत हे फेडरेशनाचे अजेंडाचे आसतले. कॅनो, कॅनोची जी व्हीआरसी न्ही, हय, व्हीआरसी, हे व्हीआरसी कितू टायमू लागता आनी व्हीआरसी मेळनाय. हेजे स्ट्रीमलायन करपाक प्रोसेस. फ्युल जो आहा, फ्युलाचो जो वेट आहा, हेजे डिस्कशन वाडोवपाचो, टायम टू टायम मेळपाक, on the spot fuel VAT claim करपाक. लिगल मॅटर्स, सरकाराक जितले लिगल मॅटर्स झगडपा जाय ते फेडरेशन झगडटले. प्रत्येक गांवाक एक टिंटो फिश मार्केट आसपाचो फेडरेशनाक अजेंडा आसतलो की प्रत्येक गांवान एक टिंट आसपाचो, तो टिंटो हायजेनीक आसपाचो आनी तितून टॉयलेट फॅसिलिटी आसपाचो. आज आमगे ज्यो बायलो टिंट्या बसताय तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी ना. म्हाका दूख भोगता. हांवें ऑलरेडी कोलवा टिंटो जो आहा तो अप्रुवलाक घायलो आहा. That is the first step to start. बाणालेचे टिंटो सेटल करतले आमी, हुंय घालपाचो जागो. तेच भाशेन मुगे कॉन्स्टिट्युन्सी आमी तयार करतले, पूण गोंयभर हो अजेंडाचे आसतलो, कित्याक टॉयलेट फॅसिलिटी is important. नाजाल्यार आज कितले भाशेन दुयेंस जाताय. आनी चोयलें जाल्यार फिशरमॅन जे नुस्तें विकताय तांकां वॉशरुमा वचपाक मेळना म्हूण म्हाका सुद्दां भरपूर त्रास जाता. सो हे सगळें ब्रॉडली डिस्कस जातले.